बापाक नमन करता. आमची जी समोर पिता मोगान तुज्या उलासता. बापा नमन करता. आमची जी समोर पिता मोगान तुज्या उलासता. दुनियेच्या दुनियात आमच्या रोजदाराक नमन करून ताका आमचें समर्पण करून ताका बसूंक ताची संगी रावूंक, ताची संगी हो वेळ सारूंक. हो वेळ पवित्र, हो देव पवित्र, सूर शक्तिवंत देव तूं. ताचीशी येतल्यांक, ताचो पाडलाव करतल्यांक कांयच उणें ना. The Lord is my shepherd. There's nothing I shall want. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. Book of Psalm, Psalm 23. काळोखान खोड्यान हांव पडल्यार, काळोखान हांव सांडल्यार, तशेंच वायट म्हजेर येवचें, कित्याक सोमी म्हजे संगी आसतना कोणाचीच म्हाका भिरांत. ह्या वेळार दुनिया हांव म्हाका तुका समर्पण करता. तुजे मुखार सासंगी पडून हांव म्हाका तुका भेटयता. ह्या वेळार म्हज्या कुटुंबाक हांव तुका भेटयता. म्हज्या कुटुंबात रावतल्या भुरग्यां बाळांक, आवय बापायक, शेजाऱ्यांक, समुदाय नासल्या, पिढी नासल्या, जिवितांत सांडलेल्यांक दुनिया तुका हांव भेटयता. Father, we adore you. Lay our life before you. How we love you. Father, we adore you. Father, we adore you. Lay our life before you. Lay our life before you. How we love you. How we love you. Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Lay our life before you. Lay our life before you. How we Halle, Hallelujah. Halle, Hallelujah. Halle, Hallelujah. Halle, Hallelujah. Halle, Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अशें मोगाळ बाबडीनो, काल आमी गर्वाची नियाळ केलो. गर्व म्हणल्यार कितें, गर्व आमकां कितें करता आनी गर्वाक लागून मनीस खंय पावता ताची आमी नियाळ केलो. Hallelujah. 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 बाबडो, कोण आहात तुमचे मदें म्हाका केन्नाच राग येयना आनी केन्नाच येवंक ना? कोण आहा म्हाका केन्नाच राग येवंक ना वो केन्ना येयना? कोण आहा? हा जाल्यार आतूर काडनाकात, म्हणटकीर चड रागीश म्हणटली. आनी म्हाका केन्नाच राग येयना अशें म्हणल्यार पिसो म्हणटली. कितें म्हणटली? मागीर तुमची कोण आहा जाल्यार पळयता जाल्यार एकावन दवरया म्हणटली मेंटेलान. म्हाका केन्नाच राग येयना ओ म्हाका सगळोच रागूच येता. दोनूय वाटेनी भिरांत. सगळो वेळ रागूच येता, तेंची बी भिरांत, आनी केन्ना राग येना तांची बी कितें भिरांत. देखून आयज आमी ल्हानसो नियाळ करता तो म्हणल्यार रागा विशीं. कित्या विशीं? रागा विशीं. बाबड न्हू, थोडी भुरगीं तांकां आनी कांय कळना राग म्हणल्यार, पूण ते राग करतात म्हणटात. तांकां राग बी म्हूण कांय, पूण आवय बापूय कितें सांगतात? राग करतात. आनी थोडी आवय बापूय मानून घेतात, फादर म्हजे भाशेन म्हजो एका वर्साचो पूत जाला. कित्याक गो? ना, हांव रागान जिवपी वस्तुरी. कित्यान जिवपी वस्तुरी? रागान जिवपी. आनी म्हाका दिसता म्हजे कडल्यान हो राग कोणाक गेला? भिरांत दिसता म्हाका तेजी. हो एका वर्साचो हूं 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 करता पळय, म्हजी भिरांत दिसता. वान व्हडलो जालो कितें करता म्हूण कोण जाणा म्हाका. व्हडलो जालो हांव कातरतलो कितें म्हूण कोण जाणा. भिरांत दिसता एका वर्साची भुरगे, एका वर्साच्या भुरग्याच्या आवयक भिरांत दिसता. म्हणून राग हेचो अर्थ सगळ्यांक सगळ्यांक येता. मान करतात तुमी? राग येता मान करतात? बरी गजाल. Hallelujah. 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 राग म्हळ्यार एक भावना, एक तुजी भावना. कितें तुका सारकें दिसलें ना, वो कोणें तुका कितें म्हणलें, कितें तुका राग येता. आमकां भावना आसात. आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा फिलिंग्स, इमोशन, एक भावना आसात. आनी सगळ्या मनशाक भावना आसात, आसूंक जाय. भावना ना जाल्यार आमी रोबोट जाल्यार, रोबोट रोबोट कशे वयतात ते. बट आमकां ही भावना आसा देखून केन्ना आमी खुशाल, केन्ना आमी रागार, केन्ना आमी मोगाळ, केन्ना आमी दुखेस, केन्ना आमी चिंतेस. कितें आमची ही भावना. शेजारी नाका जाल्लें म्हजें घातलें, म्हजी भावना कितें गेली, दुखयली, देखून हांव दुखवलो. पूण ही भावना आमची दुखवता तेन्ना आमकां राग येता. म्हाका कांटो तोपलो, आं बरें जालें कांटो तोपलो. म्हाका एक्सिडेंट जालो, आवयस काय बरें एक्सिडेंट जालो. कितें म्हणटली हांकां, कितें म्हणपाचें हांकां? मातशें स्क्रू कितें आहा, कितें आसा, लूज आहा, सुटला. पूण बाबा न्हू, राग येवप वायट न्हय. राग येना जाल्यार तुमकां हॉस्पिटलान वचची पडटली. तुमकां राग येता पूण तुमकां कळना, मेंटल जाल्यान, स्क्रू लूज जाला. राग येता पूण राग येता म्हूण कळना, ही डेंजर. बाबा न्हू, राग येवप हें वायट न्हय. राग येवप हें वायट वायट न्हय जाल्यार कितें जालें? राग येवप हें वायट न्हय जाल्यार कितें जालें? बरें बरें. राग येवप हें वायट न्हय जाल्यार राग येवप हें कमॉन बरें. म्हाकाय राग येता, म्हाकाय राग येता. हेजो अर्थ म्हाका राग येता, I am a normal human being. म्हाका तूं राग येना, हांव पिसो. कोणाक तूं राग येना तो कोण? पिसो. पिसो आनी पिशें. कांतार आहा जाणा तुमी? आं, मागीर लोक म्हणटा तुका पिशें वो पिसो. पूण राग येवप हें बरें, राग येवप हें बरें. जाल्यार कितें बरें न्हू? कितें राग दवरप बरें न्हू? आं, राग पोटले मारून सागवात कशी बँकान घालून दवरप, आं गोबरान लिपोवन दवरप, मागीर कोण एका तांदळान लिपोवन दवरप. राग लिपोवन दवरप बरें. राग मना काळजान दवरप हें, राग येवप बरें पूण राग दवरप. आनी राग दवरल्या उपरांत कितें जाता? हेट्रीड. तूं दुसऱ्याक शिराप घालता, न्हू मारतलो मारतलो, देवाची राड झगडी करूंक पावता, किरमी करूंक पावता. कित्याक लागून? रागाक लागून, रागाक लागून. पावणो जाय जाणां सांगतात मोगाक खंय दोळे नात. तो तुमगे टायम दुसरो आहलो आसतलो. आतां ही खबर तरणाट्यांक जायची पडटली. मोगाक कितें ना म्हणू? आं, दोळे? असो मोग पयला तुमी कोणाक गेलो? ओके, मोगाक दोळे नात पूण हांव म्हणटा मोगाक दोळे आसात. कोणाक दोळे आसात? कोण एक चेडूं दिस पडलें आनी तूं तेजे फाटल्यान वयतलो, कोण एक चेडूं दिस पडलें तूं तेजे फाटल्यान वयतलो. मातशें तरी अरे बाबा तुजें नांव कितें? कायतान सोयतान बसते हांव खंय जॉनी पोनी डोनी डोनी कितें तरी जातलो. वय वो ना दोळे ना म्हण तूं वयतलो. समज तूं रस्त्यान आमची कोण चेडूं आहा ते कोण सायडीक एकटो कोण बरो चेडो वयता, आं चल हांव तुजी मोगान पडलें चल वयतलो तेजे बरोबर. कितें तरी आसतलें न्हू. वय वो ना? पूण मोगाक कितें आसात? दोळे दोळे आसात. पूण हांव म्हणटा रागाक दोळे ना. कोणाक दोळे नात? रागाक दोळे नात. रागाक दोळे नात. हे म्हजो अनुभव. बाबडो, कांय वर्सां फाटीं आग्वादा झेलीन जायते फावट गेला हांव आनी आग्वादा झेलीन गेल्ले कडेन म्हाका एक सुबीत सुंदर हँडसम गाय, सुबीत सुंदर तरणाटो मेवलो. आनी he such a talented न्हू, जगलिंग आनी कितें आनी हें आनी सारको स्मार्ट स्मार्ट सारको. आनी म्हज्या मनां जालें, आरे हो इतलो स्मार्ट हँडसम गाय, इतलो बरो भुरगो, टॅलंटेड, शिकलोलो, हुशार, अरे बाबा हो एका आनी हे बणकणी कितें हाण घातलो. आनी एक पावटी हांवें ट्राय केली. चडशें हांव विचारना तूं कित्याक येयलो तें विचारना, कित्याक तें थोडे फावट तांकां कितें जाता, तांकां दुखता. पूण एक साक हांवें चिंतलें, हांव ह्या तरणाट्याक विचारतलोच. कितें विचारतलो? तूं हांगा तूं कित्याक पावलो? आनी ताणें, फादर हांव तुका सांगता, पूण तूंय कोणाकूच सांग, तुका कडेन जायत्यो संदी मेळटल्यो कितें करपाक, सांगपाक संदी मेळटल्यो. आनी हें आयकोन कोणाची तरी जिवीत बदलतलें. ही उतरां त्या तरणाट्याची. बाबा न्हू, तरणाट्याचें जिवीत कितें जालें? घरान एकटोच पूत, एकटोच पूत. आनी हो पूत एकटोच पूत भांगराचो गुळो. कसो गुळो? भांगराचो. भांगराचो. आनी तूं आहल्यार कसो गुळो? ओके. म्हणटकीर हो पूत एकटोच भांगराचो गुळो. आनी फादर आमगेर जायती प्रॉपर्टी बी आहात, व्हडलें घर आहा, जायती प्रॉपर्टी आहात. आनी हें केन्ना सांगलें जाणा ताणें म्हाका, हांव गेलो तेन्ना चडसो बद्दयाक वो कितें असलें अशें हितून वेतालो हांव. आनी तांकां आमी धाकटे धाकटे गिफ्ट वता, आमी व्हडलें कितें वतलें तांकां धाकटे गिफ्ट. हो गिफ्ट दिता आसतना, फादर हो म्हजो गिफ्ट न्हू, हांव हे ताका दिता. अरे बाबा तुका दवर न्हू. ना फादर, मामी येता, मामी येता आसतना न्हू म्हाकाय आनी तांकांय बी हाडटा, कित्याक आमगेर जायतें आसा फादर. मागीर तूं हांगा कसो पावलो रे बाबा? फादर बरो शिकला हांव, बरो घरांतल्यान वयर सरला, हांवें केन्नाच चिंतूंक ना हांव हांव पावतलो, मागीर केन्नाच चिंतूंक ना. मागीर कित्याक पावलो हांगासर? अशे वेळार ताणें म्हणलें, फादर म्हाका जायते फ्रेंड आहात, जायते फ्रेंड, आमी खुशाल जिवपी, हॅपी गो लकी, कांयच म्हण येना, बरें शिकपी. एक दिसाक आमी फ्रेंड सर्कल, एकटें म्हज्या फ्रेंडाचें गर्लफ्रेंड आसलें आनी म्हजें बी आसलें. म्हणटरी केन्ना केन्ना तो म्हाका चाळयतालो, केन्ना हांव ताका चाळयतालो. एक फादर अशें जालें, हांवें म्हज्या फ्रेंडाक हांवें म्हणलें, one day I will kiss your girlfriend in front of you. तूं आसतना तुज्या फ्रेंडाक हांव किस करतलो. अशें हांवें म्हज्या म्हज्या फ्रेंडाक सांगलें. आनी एक साक पळय तूं म्हज्या गर्लफ्रेंडाक किस करता पळया म्हणलें ताणें. तशें म्हणनाका, ताणें म्हणलें, I will kiss your girlfriend in front of you. तुजे हुजीर हांव तुज्या गर्लफ्रेंडाक कितें करतलो? किस करतलो. एक साक ती अशी जेवणाक गेल्ली, हॉटेलान जेवणाक गेल्ली. जेवणाक गेल्ले कडेन फाटल्यान न्हू ताचे हुजीर, आं ताचे हुजीर ताणें ताच्या गर्लफ्रेंडाक किस केलें. हो जितलो राग चडलो, खंयसान तो सुरी हाडली आनी फ्रेंडाच्या पोटान घातली. 1 आनी 2 आनी 3 आनी 4 घातल्यो. आनी मागीर ताका कळ्ळें हांव कितें करता म्हूण, कितें कोत्ता म्हूण, म्हजेच फ्रेंडाक हांव कितें कोत्ता म्हूण, जिवेशी मारता म्हूण. आनी मागीर सुरी उडयलो आनी बोवाळ मारून ती त्या फ्रेंडाक घेवन धांवता, कितें करूंक, दोतोराय व्हरूंक. आनी वता वता वाटेर हो फ्रेंड मेलो. आनी अशें ह्या तरणाट्याक जी लायफ सेंटेन्स पडलें आनी हो तरणाटो उरलो, बोडकुणी उरलो. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हे तरणाट्यान केन्ना चिंतूंक ना हांव बोडकोणी वेतलो म्हूण. हे तरणाट्यान केन्ना सपनान लेगून चिंतूंक ना हांव म्हज्या फ्रेंडाचो कितें करतलो म्हूण, जीव काडटलो, मर्डर करतलो म्हूण. पूण तेच वेळार तेच घडयेक ताका कांय दिसना, दिसती पडना जाल्लें. ताका फकत आयलो राग, आनी रागान ताचे दोळे कितें जाले, बांदले, बंद जाले. ह्या रागान ताचें मन चिंतूंक पावलें ना. ह्या रागान ताचें काळीज बंद जालें. ह्या रागान कितें बरें आनी कितें वायट हें बी ताका कळ्ळें ना. देखून बाबा न्हू, ती मोगाक दोळे ना म्हूण ती फट खबर म्हाका, अकोण तुमी आं, म्हजे प्रमाणे मोगाक दोळे ना म्हूण ती फट, पूण रागाक दोळे ना म्हणटा तें हांव सत म्हूण मानून घेता. हालेलुया. Hallelujah. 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 भावानो आनी भयणो, हे रागाक लागून पवित्र पुस्तकान पयली मर्डर जाली, फर्स्ट मर्डर, पयलो खून. रगत, राग रगताक रगताक वळखना. भाव भावाक, भुरगीं आवय बापायक, शेजान शेजारीक, भयण भयणीक, इश्ट इश्टाक, हांव तुका वळखोच ना. हे भशेन हो राग मनशाचे दोळे बंद करता. देखून बाबा न्हू, पवित्र पुस्तकान पयलींच तर मेळ्ळें चवथ्या आविसरान, book of Genesis chapter 4 verse 10. उत्पत्तीचें पुस्तक चवथो आविसूर वळी 10. उत्पत्तीचें पुस्तक चवथो आविसूर वळी 10. सर्वेस्परान म्हणलें, तुवें कितें म्हूण केलें? आं, तुवें कितें म्हूण केलें? कोणें कितें केलें? केनान आपल्या भावाक मारलो. आबेलाक कितें केलो? जिवेशी मारलो. जिवेशी मारलो. भावान भावाक कितें वायट केलें तरी? भावान भावाक कांय वायट करूंक ना. केनान आबेलाक मारलो. कित्याक मारलो? प्रॉपर्टी लागून, भांगराक लागून, घराक लागून, बायलेक लागून ना. केनान देवाक काडलें आनी उरलोलें सांडलोलें दिलें. आबेलान देवाक बऱ्यांतलें बरें दिलें, बरें दिल्लें, उदार काळजान दिल्लें, देवान मानून घेतलें. नितळ काळजान बरें मनान दिवंक ना तें देवान मानून, देवान मानून घेयना म्हूण राग कोणाचेर काडलो? भावाचेर राग. देवान मानून, तुवें बरें दिल्लें जाल्यार तूं मानून घेता आसलो, तुवें वायट दिलें देव कसो मानून घेतलो? पूण देवान ताचें मानून घेतलें, म्हजें कित्याक घेवंक ना? कोणाक राग आयलो? केनाक राग आयलो आनी आपल्या भावाक आबेलाक कितें केलो? जिवेशी मारलो. परतून वाच. सर्वेस्परान म्हणलें, तुवें कितें म्हूण केलें? जमनीर तावन तुज्या भावाचें रगत म्हाका उलो मारता. भावाचें रगत उलो मारता. भावानो, देखून मर्डर पळय म्हणटा आमी, मर्डर पळय आहा ती हिंगा न्हू स्वर्गा लेगून उलो करता. रिवेंज, रिवेंज घेतात एक भाव भावाचो. जाय ते भावा मदें अशें घडटा. बायल घोवाक वळखना, रागान बायल भावाक घोवाक कोणा वळखना, घोव बायलेक वळखना. एक आनी अशी आमच्या गोंयान अशी एक घडणी घडली खंय बाबा न्हू, बायल आनी कोणा बरोबर आसली, सदांच ना ना म्हणून जियेताली, पूण जियेताली. एक साक घोवान धरली, धरनाका बायलेक आनी त्या दादल्याक इतलो राग आयलो, घोवाक मारलो, साकान भरलो आनी न्हंयत उडयली आनी गेली. मागीर खंय रावचें पडलें? दवरले उपरांत दोगांय बणकोणी चिंतलें आसतलें केन्ना आपूण बणकोणी रावतली म्हूण. पूण बाबा न्हू त्या वेळार रागाक दोळे नात. हे राग तर येवप, हे राग, हे रागान, राग आमी पयलें चिंतलें राग येवप वायट न्हू, पूण रागान रावप आनी रागान कितें करप हें कितें वायट. Hallelujah, hallelujah. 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 बावडो राग मनशाक कितें करता? राग मनशाक कितें करता? राग पळयत तुजी न्हू भितरलें सगळें कडकड सुट्टा. प्रेशर, प्रेशर, पाल एका पल्स सगळें हालता. आनी राग दवरप म्हळ्यार न्हू व्हडली चूक. आयज जाय जाण केन्ना आयकलां तुमी ताका स्ट्रोक आयलो म्हूण, तेजी धरलें म्हूण? रागान बाबा न्हू जाय ते स्ट्रोक येवपाक, हार्ट एटॅक येवपाक एक कितें कारण? राग. राग तुवें दवरलो, तुजें काळीज, तुजें मन सगळें बंद जाता, कोश्टवता. पूण राग तुज्या मनान दवरून तूं कितें करता? राग तुज्या मनान काळजान दवरून तूं कितें करता? Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 बाबा ताका लागून अशें म्हणटात एक प्रिंसिपल, राग येता तेन्ना न्हू तोंड कितें कर? बंद कर. तुका तर कोणाचो राग आयलो, तोंड बंद, आनी तुजे हात बी कितें कर? गोड दवर आनी ताका उलो मार. कितें राग आयले, था फा फा फू हा हू हा ही हू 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 कितें भायर सरता पण कोणाक खबर. ती उतरां तुजी न्हू, ती रागाची. कळ्ळें न्हू? लास्टाक तुका तर कितें उलयलें म्हणटरी तुका तर कोणाचो राग आयलो, तोंड बंद. हेजे वयर तुका राग येवना अशें न्हू. राग आयलो, तोंड बंद, आनी तुजे हात अशें दवर, अशें दवर. कित्याक ते हात ते कोणाक कितें मारीत, शेवटून कितें मारीत आनी कितें जायत म्हूण सजमोंक जायना. देखून एक बागेवन सेंट फ्रांसीस दे सालेस हो अशें म्हणटा, I have made a agreement with my tongue never to utter a word while my heart is excited. तो म्हणटा बागेवन फ्रांसीस दे सालेस हो अशें म्हणटा, म्हाका राग येता तेन्ना हांवें म्हणटा एक करार केला. कोणा कडेन? कोणा कडेन? जिबे कडेन. कितें करपाक? राग येयलो, जीब बंद, आनी काळीज सगळें खपा खपा आसा समज, जाल्यार हांव कांय एक जाप करपाना आनी कितें हात हालोवपाना, पांय हालोवपाना, अकबर रावतलो. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 आनी हो राग पळय आहा न्हू भितर दवरून बी फायदो ना. तो राग वचपाक जाय जाल्यार मागणें कर. कितें कर? मागणें कर. तर जायतो लोक आमचे शी येता. जाणा तुमी, एका एका इगोर्जीन रावप, एका एका लोकां मदें कितले पांसच काडून पडटा जाणा तुमी. जाणा तूं केन्ना पळयल्यार तुमी घरा कडेन कोण नाका जाल्लें घेवन आयलो बरें दिसता तुमकां? ना आमकां जाय तें कर. कितले जाण येता इगोर्जी कडेन? जाणा तूं, we are so struggling. आनी मागीर कितें करतले? राग येता. पूण करूं कितें? मोटूय म्हजे आनीक दांतूय म्हजेच. ते खोटे जाल्या पसून ते म्हजेच, ते अन्नाडे जाल्या पसून ते कितें म्हजेच. आनी करूं कितें? देवा तूं पाव आमकां, देवा तूं कित्याक बाबा न्हू जायत बाडे वसले मनीस जायते मेळ्ळ्यात म्हाका, जायते पाद्री लेगून मेळ्ळ्यात. देवा मातशें कृपा दी. जायत बाडे हांव असले तूं मनीस मेळ्ळे जाल्यार ते कितें सांगपा तें सांगलें, मागीर तूं बडबडीत राव, हांव गेलो, तूं कितें जाय तें कर, हांव कशें सोदता. कित्याक न्हू आयकोन आयकोन न्हू मागीर केन्ना तुजी तोंड उक्ती जायत म्हूण सांगूंक मागीर तुगे उक्ती जाला न्हू ते मागीर कर तें ना. आदीं घोड्याल येताल्यो कितें दिवपाच्यो? कोट दिवपाच्यो. जाणा तुमी कोट दिवपाच्यो घोड्याल येताले म्हणून? आतां बॅटरीच्यो आदीं कोट दिवपाच्यो, तें कोट दिवपा पडटा. आनी कोट दिना फेरे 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 बाबा न्हू अशे जागे पयस कर. असले मनशांक तें बोवाळ मारता मारूं न्ही, नाल्यार तेय पातकान पातकान पडटात आनी तुकाय बी पातकान घालतात. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. देखून भागीवन जाकोब, जाकोबाची चीट, भागीवन जाकोब कितें सांगता आयकात. First James chapter 1 verse 19. जाकोबाची चीट पयलो आविसूर वळी वळी 19. कम ऑन, कोण वाचता? Page number 2202, verse 19, 19 to 20. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो, हाचो तुमी उगडास दवरात. आं, कितें उडगास दवरात? आमी सगलीं आयकूंक सुडसुडीत जावची. आं, कोण कितें उलयता न्हू तें बरें कोण आयक, बेगीन आयक. आं, कितें रे ना सुडसुडीत, कळ्ळें न्हू? कान उक्ते दवरून कितें कर, सगळें आयक. इवन आतां हांव हांगासर आयलें तेन्ना जायत्यो मिटिंगी केल्यो हांवें. फकत कितें करपाकू? आयकपाक. कोण हो आनी कोण तो आनी करपाचें उरलें जाल्यार नको. हांव फकत आयकपाक आनी शिकपाक. हे गांवची, हे गांवची इतिहास, हो गांव कितें, हो गांव कसलो, हें सगळें आयकपाक जायती मिटिंगी केल्यो. फकत आयकपाक, सजमोवपाक. मागीर पूण उलोवपान आनी राग दाखोवपान आमकां उठा वा वळाय आसची न्हय. राग दाखोवपाक न्हू, आयको बेगीन आयक, चुत्रायन आयक. पूण राग दाखोवपाक नाका तें उलोवपाक मातशें कितें जा, सवका स्लो, बी स्लो. आं ओके, सांगू जाय न्हू मातशें सवका सवका. कित्याक मुखार या? कित्याक आमी मनशां रागान कितेंय करता तेन्ना देवाची मोगाची मांडावळ आमी पाळूंक पावना. रागान आमी कितें करता ती कोणाची मांदावळ पाळटा आमी? देवचाराची. देवसराची. रागान हांवें गाळी मारल्यो, रागान हांवें खून केलो, रागान हांवें कितें उलयलें, त्या वेळार ही देवाची मांदावळ मोडटा न्हू, ही देवसराची. आनी देखून राग येवप हें सायकोलॉजिकली नॉर्मल. कळ्ळें न्हू? मनशाचे हेज बरोबर राग येवप हें नॉर्मल. पूण हें रागान रावप आनी रागान कितें करप ही कोणाची मांदावळ? देवचाराची. Hallelujah. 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 रागान रावतल्या मनशाचें तोंड पळयलें तुमी केन्ना? लेप लेप म्हूण हायलाय केन्ना? लेपो लेप केन्ना हायलाय? केन्ना हेचो पोट जाल्यार पळयात. ओके, रागान रावतल्या मनशाची तोंड कोणा सारकें? लेपी सारकें. जिवितान खुशालकाय ना. कितलो मेकअप केलो म्हण तोंड नीट आहा तें, वांकडें आहा तें नीट जायना. म्हणजे रागान रावतल्या मनशाची तोंड लेपी सारकें, वांकडें तिकडें. देखून रागान रावप बरें न्हू. हालेलुया. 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 भाव भयणी न्हू, कोणूय तर रागान रावता जाल्यार एक वीक घेवन तूं जियेता. कितें घेवन जियेता? वीक घेवन जियेता. तुजे शेजारीन वो तुज्या मनशान तुका एक एक दोन टेमे विकाचे दिले जायत, दिवंक फावनासले, दिवंक पूण दिले. कितें तरी वस्कोताय जाली. तिणें म्हाका दोन थेंबे दिल्ले. जितले पावटी कोयसांचो म्हाका राग येता. कोणाचो राग येता? कोयसांचो राग येता. तितले पावटी आनीक दोन, आनीक दोन, आनीक दोन, आनीक दोन, आनीक दोन, आनी आख्खी तुजी कूड कितें जाता? रागाची आनी विकार जाता. ताणें दोन थेंबे दिवन ताची चूक जाली. पूण मागीर आनी थेंबे कोण एकठांय करता? कोण प्रोड्यूस करता? हांव. हांवच. आनी हांवच म्हजी कूड विखाळ रागाची करता. देखून हालेलुया. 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 देखून कितें करचें? कितें करचें? राग देंवचाराची कडल्यान मनशाक येता. देखून पयली वस्त करची बोगसणें. कितें? बोगसणें. अरे बाबा, तुवें तें म्हणलें न्हू, तें म्हाका बरें लागूंक ना. तुवें अशें केलें न्हू, म्हाका बरें दिसना. सांग. पूण तुवें अशें केलें देखून तरी आसतना हांव तुका बक्षितां. तुवें वायट केलें तरी आसतना हांव तुका कोणा खातीर? कोणा खातीर? कितें? देवाच्या मोगा खातीर न्हू, पयल्या तुज्याच मोगा खातीर करूं. हांव तुका बक्षितां तुजे खातीर न्हय. कोणा खातीर? कित्याक हांव कितें हांव कितें पियेतां? तें वीक पळय आहा तें स्टॉप करपाक हांव तुका बक्षितां तुजे खातीरच न्हय. आं, थोडे म्हणटा ना तेका जाय जाल्यार म्हजेशी येवं दी, नाकान हुरीस कर न्ही, तरी आसतना तेका बक्षिपाना. अशें खोटे आहात जायते जाणां मेळ्ळ्यात. नाकान फुरीस केल्यार लेगून हांव बक्षिपाना. हांव हेमकोणान गेल्यार पसून उपकारता, हांव आत्तांच मेल्यार लेगून उपकारता. हांवें जायते जाणां आयकलां ही खबरो. हय, केदे व्हडले कास्ताचे सैतान रे लुसिफर देंवल्यात काय म्हणटा. मागीर देवाकूय भियेना ते, मरोंकूय भियेना ते, आनी हेमकोणान वचूंक लेगून ते आनी तांकां देव मेळ्ळो ना. कोण मेळोंक ना? फक्त कोण मेळ्ळा? देंवचार मेळ्ळा. पावणो, आमी देवाची ओ देंवचाराची? देवाची. बेशी देवाची म्हणल्यार जायना. बरें झाड वायट फळां येता. कितें? बरीं फळां येता. बरें झाड बरीं फळां येता. वायट झाड आनी फळां वरवीं तें झाड बरें वो वायट हें आमकां देवाचें उतर सांगता. तूं तो देवाचो आनी तुजी फळां देंवचाराची. तूं कोणाचो जालो? तूं देवाचो म्हणटा ती फोट जाली. देवाचो म्हणटा ती कितें जाली? अरे तूं आंबो, हांव म्हणटा आंबो. हांव झाड कसलें? आंब्याचें. पूण हांव त्या आंब्याचें झाड म्हणटा, पूण त्या आंब्याच्या झाडाक पणस जातात. तुमी केन्ना जाल्या तूं आमगेर आमी आंबो रोयल्लो म्हूण तेका काडल्या आनी पणस जाल्यात. आहा केन्ना जाता तूं? ना. ते आंब्याचें झाड तूं म्हणटालो घोडे जायत, पूण तेका पणस जालें म्हणटा आतां झाड कसलें जालें? कसलें झाड जालें? पणसाचें. हांव देवाचो पूत, हांव देवाची दू अशें हांव म्हणटा, पूण म्हज्या जिवितान हांव फळां कोणाचीं दितां? देवाचीं. फुडरी आंब्या हे झाडा फळां वरवीं तुमी हें झाड, फळां वरवीं तुमी हें झाड कसलें तें जाणा जावंक पावतलें अशें जेजू सांगता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. कोणूय तो राग धरून तो जियेता तो जियेना, तो जियेना आनी तो दुसऱ्यांकूय जियेवपाक दिना. देखून पाप साहेब कार्डिनलांक, बिस्पांक, पाद्रींक, सिमनारिस्टांक अशें सांगता. कितें सांगलें जाणा पाप साहेबान कार्डिनलांक, बिस्पांक, पाद्रींक? तुमी तर खुशाल अशे पाद्री जावचे नात, तुमी रागान अशे खोटेपणान जियेतले पाद्री जायनाकात. पाद्री कित्याक? तुमी इगोर्जीन जियेवपाक नात आनी देवाचे पोरजेकूय बी जियेवपाक. हें पाप साहेबान, पाप साहेब फ्रांसिसान सांगलें एका दिसा. बी हॅप्पी प्रिस्ट, खुशाल पाद्री जायात आनी तेन्ना तुमच्या लोकांक तुमी कितें करतले? खुशाल. तुमी दुखी चितेस पडलेले रागीश बक्षणे दिना, हू हा हू हा हू हा, तुवें जियेना आनी जियेवपाक सोदतले बाबड्या जियेवपाक जायत फावट आमच्या घरांनी अशें घडटा. सासूमाय जियेना, सासूमाय जियेना, मागीर सुनेक आनी पुताक जियेवपाक दितले दिसता तुमकां? हय दिसता? ओके, सून जियेना, सून जियेना, मागीर सासूमाय सासूबाय घोवाक आनी सगळे नण्णाक आनी कोण वंडाक तांकां जियेवपाक दिसता तुमकां? देखून बोगसणें मागप. आरे बाबा तें हांवें तुका म्हणलें, ही म्हजी चूक जाली, हें हें तुजें व्हडपण, हें तुजें भाग्योनपण आनी व्हडपण. कित्याक बाबा न्हू देवाचें उतर अशें म्हणटा, भाग्योन पावलू एफएस काना बरोवन सांगता, एफएस काना बरोवन सांगता, एफिशियन चॅप्टर 4 वर्स 26. भाग्योन पावलून एफएस काना बरयली चीट, 4 आवेसूर वळी 26. Page number 2124. 2124. Line 26. Chapter 4, verse 26. राग तुमकां येतलोच. हा, राग तुमकां आनी येवपाकूच जावो. खंयसा राग येवपाकूच जावो. कोणें नाका जालें म्हणलें, आतां थिंगा कोण कोणा मारता, आं ओके मार न्ही तेका, ओके रावन जाता. आनी एक असोच हांव तेन्ना पारा इगोजीन आसलो आनी हांव वेतालो, घरा वेतालो. हांवें वाटेर वेता आसतना एक चेडूं आनी एक चेडो वेता. चेडो मुखार चलयता आनी फाटल्यान एक चेडूं आसा आनी एका हातान गाडी चलयता आनी एका हातान ते चेडवाक बडयता. अरे हें आनी कितें, एका हातान गाडी चलयता आनी एका हातान चेडवाक बडयता. म्हाका राग आयलो ताचो. तुमचें कितें जालें जाल्यार वसात आनी बसात आनी उलयात न्हू, कोणा बोले वसात आनी आतां आमची भिरांत कितें, ती ती मुखार आसात आनी तेंच्या फाटल्यान आमची कार आसा. म्हणटरी ती कार मुखार आसा, एका हातीन गाडी चलयता आनी एका हातीन मारता. आरे ती दोगांय तर पडलीं, कारा पोना पडूं येता, कितें जावं येता, मागीर कितें कोणाचें येतलें. म्हाका ते चेड्याचो होरच राग आयलो. हांवें म्हणलें मुखार वच, मुखार कार मुखार गेले, मोटे दोळकून चोयले, पळय न्हू कांय म्हणूंक ना. आनी भायर सरलें फाटी लागपाचो, मोटे दोळकून पयलें तेका. आनी मागीर तेका पयलें कोण तरी आपणाक पळयता म्हूण आनी कोण तरी नोट केला म्हूण. आनी हांव रागाक मातशें पाड, रागाक मातशें एक्चुअली तेणें म्हाका कांय केलें ना, पूण आतां तुमचें कितें जालें, वसात बसात उलयात, पूण एका हातान बायक चलयता आनी एका हातान मारता, कितें पांयचें फांत आनी रस्त्यार हायवे तशें पळयनाका. मागीर मातसो थंड जालो आनी मागीर ओगी गेली वचनी म्हणलें. हांव तर तेंचे रागार जायना आसलो, तो कडेन कितें जायत म्हूण सांगू जाय ती पावटी रागान सजमलें न्हू, रागान कांय पावटी बरेंपण जिंगा राग येवंक जाय तिंगा तुवें राग हाडुंकूच जाय. ते कोणाक चेडो मारता, म्हाका कित्याक पडलां कसलें उपकारता. म्हाका राग आयलो आनी हांवें मोटे दोळकून पळोवपाक लागलो, तेजी आयलो भिरांत. कित्याक राग आयलो म्हाका, तेणें म्हाका मारलो, तेणें कितें म्हाका गाळी सोडल्यात ना, पूण ताणें कितें केलें, वायट केलें. आनी तें आनीक वायट जायना जावपाक तुवें तुजो राग दाखोवंक जाय. जाय बाबडी आमच्या गांवांनी नाका जाल्ल्यो वस्तू घडटात, म्हाका कित्याक पळा आवय आनी तूं कित्याक पळा, सगळें देवागे सांतीन तुमी ना, हें कित्याक जाता अशें, कापस आसूंक जाय, तुवें केलें तें सारकें ना. एक साय पुलिसाक सांगलें, law meant for every one, either you abide by the law, otherwise let law will take care, handle with you. तूं कायदो सगळ्यां सारको वय वो ना, तुका तो कायदो राखूंक दवरला, तो कायदो मोडूंक पुलिसांक दवरल्यात, तूं पुलिसांक दवरल्यात, कायदे कोण मोडटा तांकां खास तांकां सारकें करूंक. पुलीस जर कायदे मोडटात जाल्यार मागीर उरलें कितें, आं पुलीस न्हू ते, तेंच्यान तांकां जाय तें करूं येता, जाय पण आमची संवय घडटा. हांव फादर म्हूण म्हज्यान म्हाका जाय तें करूं येता, आमकांय कायदे आसात थिंगा, आमकां लोकांची चिंतूंक जाय, वय वो ना. पूण थोडे फावटी रागार जावंक जाय, आनी केन्ना राग कितें करूंक जाय, दाखोवंक जाय, कोणा मारपाक कोणा हेक न्हू, पूण एक फावट तुज्या रागा वरवीं कितें येता, बरेंपण येता. बाबा आमच्या गांवांत कितें वायट घडटा, आनी एक म्हाका कोण सांगता, फादर आमगे आमच्या गांवांत न्हू लायटूच आसना, मागीर कितें बील फारीक करिनात, त्या लागून काळखान रावतात. ना ना फादर बिलां जायतीं येतात, बील लायट चलोन ना चलोन बील येवपा आहा तितलें. कांय कांय जाणां म्हणटा फादर फोन चलोना, आं बरें मुगो तुमी फोनाचो बील फारीक करिना आसतली. ना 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 फादर बील फारीक करतात. मागीर कंप्लेन करून ना, कितली कंप्लेन केली फादर, कोण कितें करना, आं कॅर करना. हांवें म्हणलें कॅर करना, तूं तुगे तुगे मातशें एक वच आनी दाखय, तूं इतलें बील म्हाका आयलां पूण म्हजो फोन चलना, फारीक तूं सारको कोत्ताय वय करना. ते मागीर कितें म्हण जाल्यार रे, अरे ते कितें म्हण जाल्यार रे, तूं रॉंग केला तूं सॉरी म्हूण, आनी ते रॉंग केला जाल्यार तेका कितें म्हणणी. सगळें देवा भयणी जावन जायना तें, जिंगा राग येवंक जाय, तुजो राग दाखोवंक जाय. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. कोणाक मारपाक कोणाक तेका न्हू, थोडे फावटी तुजें काम राग आयलो तेजे एक फावट तुजे बाबा हे मनशा राग आयलो ना, तो सदां येता कंप्लेन करीत वयता, कंप्लेन कर तूं कंप्लेन कर, त्या काडटा आनी तेंची व्हडली डस्टबीन आहा जाणा तुमी, एक एक गव्हर्मेंट ऑफिसान व्हडली कितें आहा, तूं तुवें बरोवन दी, ते कितें करतात राग आसा थंय तुजो मोग उपोट करूं. रागांची येतल्यांची मनां काळजां आमची तुज्या मोगान, तुज्या बोगसण्यान शुद्ध आनी नितळ निर्मळ जावं दी. त्या वेळार आमचे दोळे बंद करू. कोणाचो राग आसा जाल्यार आमकांच आमी देवाक समर्पण करू. ते बाबा आनी भयणीक, ते शेजानीक, त्या दोतोराक, ते नर्सीक, त्या आदोगादाक, त्या पुलिसाक, त्या गव्हर्मेंट ऑफिसराक जेजूच्या हातान घालूया. तुझी काळीज आनी मन देवाक समर्पण कर, देवाक समर्पण कर. देवाचो मोग, देव मोग तो तुझ्या मनान आनी काळजान, तुझ्या कुटुंबान आनी तुझ्या वावरान, तुझ्या एकसूरपणान, तुझी पिढीन तुका भरपूर देण्यांनी आनी आशिर्वादान भरून आनी रागांतली ह्याच वेळार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सुटका मेळो. प्रीती मोग तुझो दोनिया एके व्हांवते सुरी भाशे व्हांवत वेता. प्रीती मोग तुझो दोनिया एके व्हांवते सुरी भाशे व्हांवत वेता. प्रीती मोग तुझो दोनिया, प्रीती मोग तुझो दोनिया एके व्हांवती सुरी भाशे, एके व्हांवती सुरी भाशे व्हांवत वेता, व्हांवत वेता. प्रीती मोग तुझो दोनिया, प्रीती मोग तुझो दोनिया एकेचो व्हांवती सुरी भाशे, एके व्हांवती सुरी भाशे व्हांवत वेता. मोग तुझो दोनिया दी म्हाका तुजो मोग ह्या आत्मीक जिवीत हांवें चलचें. मोग तुजो दोनिया दी म्हाका तुजो मोग ह्या आत्मीक जिवीत हांवें चलचें. हाले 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 hallelujah. Lord, fill my mind with your love. Lord, fill my heart with your love. Lord, fill my life with your love. Each and every word that comes from my mouth may be your word. Each and every desire, each and every feeling in my heart, Lord, fill me with your love. Lord, fill me with your love. तुझ्या मोगान म्हजें काळीज तुज्या मोगान म्हजें मन, तुज्या मोगान म्हाका तुजो गवाय कर. मोगा वरवीं तुमी म्हजी सीस म्हूण सगळ्या मनशांक कळूं दी. सगळ्या मनशांक मोगा वरवीं देव मोग राग देंवचार, देव मोग राग देंवचार म्हूण कळून येवं दी. तो मोग म्हज्या काळजान व्हांवतले चोरी भशेन, व्हांवतले चोरी भशेन घसघशीत घसघशीत हो मोग म्हज्या काळजान, म्हज्या मनान, म्हज्या घरान, म्हजे समुदायेन, म्हजे फिरगोशीन, म्हज्या वाड्यान आनी संवसार तुज्या मोगाची पायणे जावं दी. किती मोग तुजो दुनिया, एके व्हांवते जोरी भाशी व्हांवन वेता. प्रीती मोग तुजो दुनिया, एके व्हांवते जोरी भाशी व्हांवन वेता. प्रीती मोग तुजो दुनिया, प्रीती मोग तुजो दुनिया. आमचे दोनी हात आमच्या हड्ड्याचे धरुया. एके व्हांवते सुरी भाशी व्हांवत वेता. प्रीती मोग तुजो दुनिया, प्रीती मोग तुजो दुनिया, एके व्हांवते सरी भाशी, एके व्हांवते सरी भाशी व्हांवत वेता. मोग जिवूंक दुनिया उर्बा दी जावंक मोगा, ह्या जिविता हांवें गवाय दिवच्या. मोग जिवूंक दुनिया उर्बा दी जावंक मोगा, ह्या जिविता गवाय दिवच्या. प्रीती मोग तुजो दुनिया, एके व्हांवते जोरी भाशी व्हांवत वेता. दिमी घालुया. प्रीती मोग तुजो दुनिया, एके व्हांवते जोरी भाशी व्हांवत वेता. थोडोच वेळ आमचे दोळे बंद करुया. ताचो मोग, ताची देणी आमचेर घुसघुशीत वतात. बाबातान ती स्विकारुया. देव म्हणल्यार मोग. जी कोण मोगान जियेनात ती देवा बरोबर जियेनात. जी कोण देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक नको ती देवाक वळखनात. देवा मोग म्हज्या काळजान, म्हज्या जिवितान, म्हज्या वावरान आनी म्हाका राग दितल्यांक मोग दिवंक म्हाका तुजे सारकें काळीज, तुजे सारकें मन आनी तुजी शक्ती आनी बळ दी म्हूण मागता हांव. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवट्टो रायस आमकां दी आनी आमी आमची सुगोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणी पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. ह्या वेळार मोगान चिवंक आनी आमची चुकल्यां बगसूंक देव आपलें बळ आनी शक्ती दिता. आमी तयार जावया.